Government grants will cover 80% of the salary of retained workers, up to a total of £2,500 a month. That means workers in any part of the UK can retain their job even if their employer cannot afford to pay them. आयज एक आदार म्हणून उपकाराट वयता UK सरकाराचो. कोरोना व्हायरस संवसाराक शिंपडावन शेवट जालो चुचुऱ्याचो. जायते सालवार जाले आशिर्वाद पळोवन रुचलेल्या देवाचो. मेलेल्याच्या वतम्यान देवान जागो फावो करूं सोर्गीचो. 80% UK सरकारान आमकां दिले पगार. दुडवाचो आदार केलो म्हूण जेवण आयले मेजार. थोड्यांक कामाक वचोंक पडले म्हूण जाले बाबडे बेजार. नेसोण जेवण रावंक मेवलें सरकारान दिल्लो म्हूण आदार. नेसोण जेवण रावंक मेवलें सरकारान दिल्लो म्हूण आदार. दुसऱ्याक उजवाड दिवन मेणाची वात आपूण वेताला सोत. त्याच पोरी दोतोर नर्स वावुरले पोयात दुसऱ्या पासोत. आपल्याचें चिंतूंक ना दुयेंसान आपूण उरोत वो मोरोत. दुयेंतांक सालवार करूंक हॉस्पिटलान दीस रात रावले वावरोत. जेवणाचे वस्तू मेलोंक ना तर कितें जायत आसलें. शॉपकीपरांनी रिस्क घेवन दार उगटें दवरलें. जायत्या सुपर मार्केटांनी जेवणगारान पावयलें. की वखदांक राख म्हूण देवा हांव तुका कोत्ता मागणें. की वखदांक राख म्हूण देवा हांव तुका कोत्ता मागणें. व्हड्यान जेजू दोरयान पयन कोत्ताना दोरयान तुफान मोड जालें. एकाच उतरान जेजून पळय दोरयांतले तुफान तोंड केलें. जेजूचेर पावाड धरून मागल्यार कोरोना दुयेंस पयस जातेलें. रोस्तोल्या देवाक मान दिल्यार आमच्या जिवितान सूख मेवतेलें. कावंसलर इम्तियाज शेख स्विंडनाक वावुरलो. पेंडामीक वेळार गोंयकारांक आदार आपलो दिलो. कामाची तशीच फ्लायटाची अपडेट गोंयकारांक दितालो. ह्या तुज्या बऱ्या कामाक आमचो सपोर्ट आसतलो. असोच तुजो वावर फुडें व्हर गोंयकार तुका बरें मागतलो. सरकाराच्या सांगण्या प्रमाणे चलोन जिवराक तुजो. देवान आमकां गिन्यान दिला उजार कोर रे बेजो. कोरोना वायरस कुडीन रिगोत तर तुका सोशिनेजो. घरान बसोन पगार दिला म्हूण सरकाराक सलाम आमचो. आमकां सांबाळून दवरल्या म्हूण सरकाराक सलाम मोजो. तुमच्या नांवान UK सरकाराक सलाम कोत्ता मोजो.